नमस्कार, माझे नाव गुरुदास नायक। आज आम्ही गाळीन असा ही दिसता ही कटमगाळ दादाची गाळ। कटमगाळ दादाची पेड जे आसा ते भितर आसा थंय तुमकां दिसत न दिसत हे पळय झूम करून पळयात भितर आसात गुडयो दिसतात। आता पळयात हो आडो, ह्या आड्याचेर पळयात ह्या IIT वाल्यांनी कितें केलं तें नीस मारल्या पळयात कलरिंग ह्या लायनीन येयात अख्खी गाळ हे नीस मारून दवरल्यात कशें ते पळयात। फाटल्या व्हिडिओन तुम्ही माझे पळयल्लें की हांव मागता की दादाची वाट खंयची काय म्हणून पळयात हे नीस पळयात प्लीज हे नीस हायलायट कर कशें तेणें मारून दवरल्यात ते। हांव विरोध करपाचें कारण कितें की ही जी जैव विविधता आसा म्हणजे बायोडायवर्सिटी आसा हांगा जें जें कितें वास्तव्य आसा हे जाग्याचेर जी बेडकां जे बेबे आमी पावस पडलो म्हणजे थोडे लोक बेबे खावपाक वयता जे बेकायदेशीर आसा एक्चुअली बेकायदेशीर आसा ते खावं जायना तरी पूण ते लोक हांगा येतात थोडे चोरयान येतात आनी कितें येतात पूण बेबे जेन्ना हे 6 म्हयने वतात कडकडाचेर हे अशे तळपांनी रावतात ते 6 म्हयन्यांनी पावसाची वाट पळयतात तेंची कितें आतां तुम्ही मुद्दम पळयात हांगा अशे हे पॉटहोल्स आसात। फाल्यां जर हे तळपाचेर जावं हे वयले पठाराचेर जर बिल्डिंग्स येयली व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंग्यो येयल्यो प्रोजेक्ट्स येयले व्हडले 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 प्रोजेक्ट्स बिल्डिंग्यो येयल्यो लायक IIT सारको येदो व्हडलो कॅम्पस येयलो जाल्यार हे पठाराच्या सकयल जे गांव आसा वेलंग म्हणा माड्डोळो म्हणा बानोड्या म्हणा गावणे म्हणात ही जी कुळागरां वसयल्या लोकांनी आनी त्या कुळागरांनी हे झरीचें उदक म्हणजे जे हांगा जिरतात मुद्दम हो तुमी एक पॉटहोल्स पळोवंक शकता हो मातयेन आसात कळ्ळें न्हू हे पावसाचें उदक हांगा जिरतात आनी ही जमीन हांगा जिरयता उदक हे जेन्ना पळय जमीन जिरयतात जाल्यारूच ते कुळागरांच्या तळयांनी पावतलें। फाल्यां जर हांगा कॅम्पस जालो जाल्यार तळयांनी उदक खंयचें ते चाफेरान आसूं गावणे आसूं वेलंगां आसूं ते पिरोळ आसूं माड्डोळ आसूं हेवटे धोणशी आसूं बानोडे आसूं महालक्ष्मीची तळी आसूं नागेशीची तळी आसूं जे ह्या पठाराचेर उदक जिरता म्हणून त्या तळयांनी झरे फुटल्या। फाल्यां जर ह्या पठाराचेर कॅम्पस जालो हांगा जर जिरवण जालीच ना जाल्यार न्हंयो आमच्यो तळयो खंयच्यो बारीक बारीक झरे व्हांवता ते खंयचे आमी थोडे गावणेचे स्पेशली हांव म्हणटा गावणेचे गिमान आमी चाफेराना सारखे वाड्यार वयर झरीर न्हांवपाक वयता ते न्हातले खंयच्यान थंय बायलो आयज मेरेन गिमान कपडे उमळटात ती कपडे धुयतले खंयच्यान कारण झरीच बंद पडटल्यो कारण जिरवण जावप उमळसाण येवप जमनीकी गरजेची आसता। पण आता तुम्ही पळयात हो अख्खो पठार कसो तेंच्यांनी मार्क करून दवरलो कितले हाल केले ते कळ्ळें न्हू हो एंटायर जो राउंड आसा मुद्दम फुडें फुडें व्हरता तुमकां पळयात तुमकां कळपाक बरें की गुरून फाटल्या व्हिडिओन म्हणलेलें कितें तें की जर ती गाळ आसा तो देव आमचो तो दादा आमचो फक्त थंय एका थळा बसपा मनीस न्हू तेजें देवूळ न्हू तें तो आमचो राखणो तेणेन अख्खो गांव राखपाक जाय आनी हो गांव आनी ही सासाय आनी अख्ख्या फोंडेकारांक तो राखता। आयकयात ती घाट लोक थंय घाट मारतात ती आयकयात तेजो वाठार हो तो हांगा ह्या पठाराचेर भोंवपाना जाल्यार खंय भोंवतलो मुद्दम दाखयता त्या IIT वाल्यांनी कोण येयल्ले पळय हांगा न्हू मेजरमेंट करपाक तेंच्यान कितें कितें केलें तें ज्या ज्या जाग्याचेर नीस पुरल्यात त्या त्या जाग्याचेर गुडयो म्हणून लायल्यात म्हणजे ते देवाचें काम करता अशें दाखोवंक सोदता काय पळयात फुडें या हांव दाखयता पळय हो तो नीस आनी थंय गुडी ऑरेंज कलर हो थंय एक गुडी बांदले पळयात ही ती पळयात एक गुडी थंय बी नीस पुरल्यात म्हणजे हेंच्यांनी ही दादाची सगळें हें घर दादाक एका रुमान बांदून दवरलेले भशेन केलात हें घर सगळें ह्या दादाच्या दादाक थंय बांदून दवरतले हांगा व्हडलो आडो येतलो फाल्यां सकाळीं हांगा कॅम्पस जातले ह्या जाग्याचेर। आनी कालच्या व्हिडिओन तशें म्हणलेलें फाटल्या व्हिडिओन की हॉटेल मॅनेजमेंट बिल्डींग बांदले थंय मातशें झूम कर ही ती व्हायट कलर बिल्डींग दिसती हॉटेल मॅनेजमेंटाची केदो व्हडलो कॅम्पस तो पळयात दारां ग्लासाची सगळें काम करून कंप्लीट आसा पूण सरकाराक कापासतात ना ही चालू दवरपाक कारण हांवें अशें आयकलां थंय 9 नंतर रातचे लायटीच वयता ते कशें ते जावपाक जाय सपोज जर 9 नंतर लायटी वयता जाल्यार हो सरकारान जो पळय खर्च केला न्हू हो टॅक्स पेयरांचो पयसो आनी यदा कदाची सरकारान जर NOC दिली आनी फाल्यां सकाळीं IIT अशी जर बांदली आनी दादाचे वाटेक जर त्रास जालो भोंवता ते वाटेक जर त्रास जालो आनी IITचो कॅम्पसूय फाल्यां असो पाड पडपाना कित्या वयल्यान पाड पडटलोच म्हणून हांव मागतां आतांच उठात आतांच जागे जायात हांव तयार आसा तुमचो हात जाय। आता पळयात हो स्पेशली लास्ट नीस हो नीस दाखोवपाचो आनी फुडें वचपाचें कारणूय कितें सांगता खंयच्या तरी वर्सा 2012 काय 13 कितें तरी अशेंच गावणे दाजाण समाज
आमचे पिरोळचे आमदार एक टायमार हांगा प्रोटेस्ट केल्लो की हे प्लॉट जावचे न्ही म्हणून. सो तुम्ही विचार करात IITन जे पळय नीस घातल्यात सगळे नीस घातल्यात आणि हे कनेक्ट पॅक आसा हांगाय बी नीस दिसता. म्हणजे हे जी प्लॉटाची जागा जेन्ना 2011-12 केन्ना तरी आणि आमचो पिरोळचो आमदार सद्याचो विद्यमान आमदार ते टायमार हे प्रोटेस्टाक तो सुद्धा उबो रावल्लो. सो आयज ते प्लॉट सुद्धा IITन घेतल्यात पळोवपाक शकता. आणि सरकारान तांकां जाय तशी लायटूय ओडून दवरल्या हांगा आणि हे पळय हांगा रोडूय करून दवरल्या. म्हणजे फक्त दादाक एका गाळी भितर बांदून दवरपाची तयारी सरकारान केल्या. तो हांगासरल्यान भोंवना काय, तेजी हांगासरल्यान महालक्ष्मी सकयल देवपाची वाट ना काय, तेजी ते सायडीच्यान गावणे देवपाची वाट ना काय दादाची. सो तेज्यो वाटो कोण सांगतलो. म्हाजो फाटल्या व्हिडिओन तोच मुद्दो आशिल्लो की कटमगाळ दादा ज्या जाग्यार भोंवता तेजी वाट खंयची. आता हे प्लॉट्स केल्या, रोड केल्या, ही वाट दाखयल्या रस्ते करून बरोबर. पूण तो जे वाटेर भोंवतालो तेजी वाट आमकां कोण दाखयतलो. तेका लागून हे सगळें सांबाळपाची गरज आसा आमी. देव बरें करूं.